ऑलिव्ह रिडले कासव शांत सुवातेर तांतयां घालपाक येतात. मोरजेचो दर्यादेग वठार कांय वर्सां आदीं शांत आशिल्लो, पूण सध्याची परिस्थिती पळयल्यार मोरजे दर्यादेगेर शांतिकाय म्हणटा ती दिश्टीच पडना. I am walking every morning on this place, no, and it's beautiful place. Before it was wide area, it's a turtle place. It's very preserved. But now, since few years now, I can say there are lots of tourist people, Indian or foreign people. They coming on the beach with scooter, no? Scooter, yeah. And it's dangerous because there are so many small children. They want to, they cross, no, from the shack to go in the sea. It's very dangerous and it's also pollution and they don't have to do this, no? So if you can report this, it will be well done. Also, no one collects the garbage. Garbage, ah. They try, they do little, little, little. Little, little. I do it every morning. I collect two big bags like this, but nobody is doing except me. Olive ridley ही कासवांची दुर्मीळ प्रजात. तांच्या संवर्धना खातीर युनेस्कोन कांय नेम थारायल्यात. ह्या नेमांची पाळणूक जाता काय ना हो चिंतेचो विशय जावन रावला. तेमवाडा मोरजे वाठारांतली सध्याची परिस्थिती पळयली जाल्यार ह्या वर्सा कितले कासव तांतयां घालपाक येतले ते पळोवचें पडटलें. आमी आयज तेमवाडा दर्यादेगेर, ज्या वाठारांत फाटले 1997 सावन कांसव संवर्धन मोहीम राबयली वता आनी त्या खातीर जायती कांसवांक जिवन मेळ्ळां आनी जायते दुर्मीळ जाती कांसवांचे ह्या मोहिमे खातीर वाचल्यात असो पर्यावरण प्रेमींचो दावो आसा. आयज टर्टल कासव ज्या ठिकाणी कासव संवर्धन मोहिमे खातीर अभ्यास केंद्र टेंपररी उबारलेले आसा, त्याच्या सावन 500 मिटर लांबयेक, म्हणजे किनारो, जो किनारो सायलंट झोन जाहीर केला, त्याच्या 500 मिटर सावन कसल्याच प्रकारचे संगीत वाजोवपाक निर्बंध घातल्या. हो नियम आणि ह्या नियमाचे काटेकोरपणे अंमलबजावणी जाता काय हो प्रश्न सध्या निर्माण जाला. जायना जाल्यार ती कित्या खातीर जायना? सायलंट झोन सरकार एका वाटेन जाहीर करता, तर दुसऱ्या वाटेन जे किनाऱ्यार आणि किनाऱ्याच्या भायर व्हडल्या व्हडल्या रेस्टॉरंटांनी, क्लबांनी पार्ट्यो, संगीत पार्ट्यो रात्री अपरात्री सुरू आसा, ताचेर कित्याक कारवाय जायना? आयज हांगासर एक जाणटो पर्यटक फेरी मारताना ताणें सांगलें की हो वाठार शांत दिसपाक जाय. एके सायडीन टर्टल सायड आसा, टर्टल सायडीन सायलंट आसा, स्वच्छ दवरपाक जाय, गार्बेज वेवस्थीत ताची अंमलबजावणी जावपाक जाय. केन्ना केन्ना गाडयो ह्या बिचार भोंवतात अशें तांचें म्हणणें आसा. सरकारान हाची देख घेवची आनी जे कांय नियम सायलंट झोना खातीर आसात किंवा टर्टलां खातीर जे नियम लागू केल्यात ते ताची अंमलबजावणी करची, अधिकाऱ्यांक तशी आदेश दिवचो अशी ह्या माध्यमातून आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर.